Hello everyone, welcome to our YouTube channel शिवांश डायरीज. तर हांव तुमकां शिवांशाचो डेली रुटीन आनी हेल्दी रेसिपीज त्याची अपडेट दितले. शिवांश आमचो आतांच उठला. हाय, गुड मॉर्निंग. सो आमचो दीस स्टार्ट जाता दूध ताका डेलीची एनर्जी दिवपाक. शिवांश दूध पिवन मातसो फ्रेशन अप जावन खेळपाक बिजी जालो. तो खेळपाक बिजी जालो म्हटल्यार हांवें म्हाजो ब्रेकफास्ट रेडी केलो. हांवें ब्रेकफास्टाक आज ब्रेड पकोडा दिल्ले आनी ताकाय तेच दिले स्पेशल, आनी तेज्या खातीर कांय करूंक ना कित्याक ताका ब्रेड पकोडा खूब आवडटा. हेल्दी मॉर्निंग विथ हेल्दी ब्रेकफास्ट. आनी शिवांश आमचो नाचपाक खूब हुशार आनी एका जाग्यार बसपाचो ना. सो ताणें आपणाचो ब्रेड पकोडा थोडो थोडो करून फिनीश केलो आनी वॉटरूय पिलें. सो आनी आमी आमची च्या पिली, ब्लॅक टी. एवरी गोवन्स सॅटिस्फॅक्शन. सो शिवांश परतो खेळपाक बिजी जालो. हाय, मागीर आफ्टर प्ले ताजो फर्स्ट स्नॅप घेवपाचो टायम जालो. सो हांवें ताका न्हिदयलो आनी तो न्हिदलोय रोखडोच. बाय 11:30 ताणें ताची फर्स्ट स्नॅप घेतली आनी 12:30 तो उठलो. हांवें ताका 180 ml परत मिल्क दिलें. आयज हांवें दनपारां शिवांशाक मुगाची दाळ आनी शीत मेळून खिचडी केल्ली आनी ताका ती खूब आवडली आनी तो परत बिजी जालो. ताचें दीत दुयलें आनी अडेजांक हांवें ताका परत दूद दिवन ताची व्हडली नॅप घेवपाचो टायम जालो. आयज पावस खूब, सो आमकां दांडिया खेळपाक वचोंक मेळोंक ना. आमी घरानूच दांडिया खेळपाक लागली. सो तुमी पळोवंक शकता तेजी उमेद डान्साची कितली ती. 9:30 हांवें ताका डिनर दिलें, कॅरट आनी बीटरूट प्युरी. आनी ती तेणी बरी आपणाचे मजेन खाल्ली दिद्दा वांगडा खेळटा खेळटा. धा म्हटल्यार तो मातसो क्रँकी जालो. ताका झेम येवंक लागली. मागीर हेड मसाज आनी दूद. शिवांश न्हिदलो. गुड नायट. दॅट वॉज द डे. फाल्यां परत मेळ. प्लीज लायक अँड सबस्क्रायब.